किती सांगू असते म्हाका कोण सायबाबूच मोगा बाबू येणा तुमकां देखो चितले हसत आसतलो तुम बाजूची चिंतून हसताय आसतली न्हू संवसारान दीस येयल्या की असले सायबाची संवसारान दीस येयल्या की असले चिंतून गेल्यानी हसो येता आनी हांस सोंसपा जायना तुम देखून मुगे मोगा बाबू चिंतताय आसतली हो आनी कितें सांगू येयला कितें काय म्हूण संवसारा मरे आतां आमगे गोंया सारके आदीं बाणा चोरूंक भोंवताले कोणें सोडपडी मारूंक भोंवताले कोणें पयस चोरूंक कोणें सिलिंडर चोरूंक भोंवताले आनी आतां मरे सारके चेरीस देखून चोरूंक भोंवताय मरे सायबाबू कश फातोड्डा कोणागे खंय चेरीस चोरूंक गेल्ले 6,000 कितें लास्टाक कितें जालें तेगे मोटरसायकल सांपडवले थिंगा कितें तेंचे सारके जेवण पासून चोरूंक पावले मरे लोकांगे मेहनती फळ ते एक दुपार 6,000 7,000 8,000 पडटा प्लस तें हाडपा जाय ते क्लीन करपा जाय मास्क करपा जाय कामां मनीस आसताय थिंगा बारीक पीस करपा जाय प्लस त्यो आनकोट म्हणटाय त्यो हाडपा जायो मिटरान त्यो पयशांच्यो कामदार मनीस आसताय मसाल लागत तेका ग्रायंडराचेर बारीक करून तो मसाल लायन दोन मागीर ती चेरीस भरपा जाय बरी मेहनत लावता ती बेश्टे दुकर आळे मारले जायना थिंग जायते कामदार आसताय थोड्यांक 15,000 थोड्यांक 10,000 तशें करून पगार आसता प्लस तें बाजरां वचोन इकेच पडटा आनी तुमचे उपाव केसो न्हू सारको दुख्ख उडयलो रे देवान तुमकां हात दिल्याय पांय दिल्याय दोळे सगळे दुयेंस नासतना तुमकां तुमगे कूड रचिली मरे कोश्ट कोराय रे काम कोराय रे येश कोन्न सारकें तुम पोटा जळा मरे देवान मिस्टेक केली तुमकां पोट दिवपा शिरीपणाक न्ही तुमच्या सगळे कोताय ते पोटा लागून तुमकां पोट दिवपा शिरीपणांतलें रियली तुमकां सांगता देवान हात पांय भलायकी सगळें तुका दिन केसो फायदो तुमचे मनशां म्हणटाय ते पांगडे कुड्डे भेरे तोंटे रचलो जाल्यार व्हडले आमकां देवाचे उपकार आसता तुमच्या मनशाक तुमकां इतू दिन पासून तुमी अशें करून चोरी करून भोंवताय आनी जे बाबडे कोणा हात पांय दोळे न्हय जे बाबडे भीक मागताय तरी पूण ते भीक तरी मागून कोश्टां शाताय ते कोणागे चोन हाय न्हय पूण तुमी इतू हात पांय भोलाक आसोन पासून चोरी कोताय रे तुमगे घरां भयण आसतली माय आसतली पाय आसतले कोण तरी आसतली तुमगे एक भाशेन तो चोरी सांपडवले तुमगे फॅमिली केदे व्हडलें दूख जातलें एक्चुअली तुमगे फॅमिली कांय चोन ना तुमी चोरताय पूण तुमगे मायक पाय केसो लॉज आसतो गांवां भोंवपाक वो तिगे भयण आहल्या खाली भयणीक काजार करपाक दुसऱ्यागे घोराब्यां धाडपा जायी हांव इथे चोरागे भयण मरे ती चोर मरे एश को म्हटलें फॅमिली चित्ताय मरे कित्या मू तुम सारके इतू पोटा झाळा काम कोताय रे ना ते पेले फोन कोता पेले मुगे बरोड फ्रेंड ते पेले फोन कोता तेजे बोले रापणी आसाय तुमी तेगे टॉलराचे काम आसाय नुस्त्या पुस्त्या हाडपा तो वयल्या तुमकां नुस्त्याकूय दितलो फुकट बांगडे जायत पडाय थिंगा तो जायतलो कसो वयता ताजो नुस्त्याकूय दितलो ते जाळ बाड उडोवपा वसाय वयल्या घराब्यां कितें देसपे सुंटलो एश को चोर कितेंच मेळटा तुमकां कितू दीस खातले तुमी जिवा लागोता चोरी पयशे जिवा लागोता तिगे कोश्टा एक 10 रुपये तरी तुवें जोडले एक चॉकलेट देखो खायला जिवा लागोता पूण लोकांगे मेहनती कामाचे तुमी चोन आपणा पोटां पळय घाता ते थोडेशे भूत घातले नांव जोडपा मध्ये जायतो वेळ लागोता नांव इबाड करपा आनी 1 सेकंड पुरो मागीर म्हाका हेण इल्लो कोताय तुमी तुमची गळ्याक कांट्याल कितें जाय तुमी मरतले तुमी कितें खावपा भावपा न्हय गळ्याक कांट्याल जाता मरे भितरी फुलतले कॅन्सरा भाशेन आनी कितें उदक कितें पिच्या जायना थिंगा मरतले तें व्हडलें दुयेंस लोकांगे कोश्टां पडटा मेवपा शिकोताय तो आनी आमगे गोंयकार बरेय न्हू आमगे गोंयकारांगे कोणागेले घरांत चोर सांपडलो पुलीस शापय नाकाय रे ऑन द स्पॉट जितो माराय उडयाय थिंगा जितो माराय आनी त्या मनशा उडयाय पुलीस हाडी नाकाय आनी पुलीस विटनस रावपा न्हय पुलीस
येईल पासून जाल्यार पुलिसां सांगपाचें ती दोळ्यान चयल काय म्हणून सगळे शेजारी गोंयकार सगळे फुडें सराय ऐसा मनशां म्हणटाय जीत मारे उडयाय ती कानून आपण हातींत घेयाय कारण पुलिसांक धरून पासून इल्ल्या हितू मिनिस्टरांक गेलो गेला तेंगे फोन येता आनी तांकां सोडटाय मिनिस्टर ती पेद्दी आसताय तेंगल्याय घराक पावताय नुस्तें जावं चेरिसां त्यान साप नासतना जायना पुलिशेको कांय जावपाना आनी इंडी कोर्टा कडेन कोणा कडेन कांय जावपाना एडवोकेट येताय सोडटाय बेल दवरताय सोडटाय मर्डर जाली ते सोडटाय जीत मारपाचे उडोवपाचे कानून गोंयकारान हाती घेवपाचो त्या तोंडार चोरयो मर्डर कांय जावपाना हुंचे कोणागेले घरा कडेन पळोव चेडूं आगीत केले किडनॅप केले मारपाचो उडोवपाचो अत्याश करपाचो भायल कंट्री ती भाशी करपाचो तेन्ना गोंय सुदरतलें नाजाल्यार सुदरपाना कवड आसतलें त्या मनशाक कितें आसूं गन आसूं कितें आसूं माऱ्याय पयस रावन हातर बातर मारे तलवार वलवार घेवन वसाय उडयाय कात्र्याय नुस्त्या कातताय ती भाशी कात्र्याय रस्त्याची उडयाय आनी पुलिसां हाडूंक गरज ना डायरेक्ट मिडिया हाडय आनी कितें कितें जालें तें थिंग सांगपाचें ह्या कामां लागून मागीर ते मर्डर कोताय कितें सीड माताय आनी कितें कोताय गोंयां बरेंपण मुळो ना आनी आमगे कोस्ट कोन्न गांबार रोयन आमी बायलगांव जावं खूंय रावन जोड न्हेन बरे उमेदीन भोंवपा सोदताय 2 म्हयने 3 म्हयने ते पूण तुम आमकां लुट्टाय आं कित्याक तुमकां मिनिस्टरालो येता सुद्दां व्हडले व्हडले पुलिसांलो येता सुद्दां तेका लागून तुम कोत्ताय आवड आसता रे आनी आमचे गोंयचे पळय मंत्री आहाय न्ही ते सगळे चोर जालो आहाय तेंक चोवन हायन गोंय लुटून हायन सुवय जालो आहा नुस्त्याकारांगे तेंगे नुस्त्या फुकट हायन सुवय जालो आहा जावं कोणाक गेले कितें सगळे तेंगे घरां जेवण शिजताय ती चोरयेची लोकांगे कुस्ताची ते न्हेसताय त्या पासून गोंयकारांक कुस्तार न्हेसताय आनी आमी न्हेसताय ते आमगे पोस्टांचे गांवार एकलो मिनिस्टर दाखय म्हाका एकलो मिनिस्टर दाखय आपणागे 1 रुपयाचो दिसपेसान झेयलोलो घरां तेगे नुस्तें पावता मरे घरा कडेन खूंय मोडक्या बिजनस जावं मोडक्या आपतो तेंगे घराक पावता खूंय कोण कितें कोता इल्लीगल कोता तेंगे घराक पावता तेका ते जैत तेका गळ्या लागून थिंगा मरपा जाय देवागे जेवण पळय चोरये पळय जैत आसा थिंगा गळ्या लागून मरपा जाय असो मिनिस्टर आहाय ते आनी सगळे पुलिसां म्हणो थोडे पुलीस आहाय आमगे गोंयांत थोडे म्हणटा बरे आहाय आमगे सेमी तावारीस तियात्रीस आसा तेको देख घेयाय तेको शिकाय आज हितू वर्स जालें तो बाबरो काय बरो आपणागे रेस्पेदान तेणें पुलिशी नांव जोडला सल्यूट मात तेका सेमी तावारीसा सल्यूट मात काळजाक हितू बरो मनीस तो आपणागे सारकें कायद्याची येरा मातशें आपतो बापतो मिनिस्टर हाडल्यार भोंवपी मनीस न्ही तो आनी व्हडलो तियात्रीसूय तो आज पासून तेगेलो बॅड हें ना वालोर तेका पूण थोडे आहाय ते मनीस मोडके हप्ते घेतले वा आनी कितें करले खंय बाराचे कार्डां खेळोंक लायतले आयज चोरां दल्लोले सोडटाय हें कितें गोंय काबार करून उडयलें मरे तुमी तुमकां न्ही नांव हा गोंयां म्हाका जाल्यार इच्यागो वीट येता होंकार येताय गोंयां पांयां दोत म्हळ्यार होंकार येताय म्हाका गोंय हें अशी पाडाची पाड म्हणटा हांव तेका लागून गोंय दिवूय ना हेच हेका लागून गोंय येवपा इट येता तेका लागून गोंय आमगे बरें पूण गोंयां आहाय मंत्री ते चोर ते मंत्र्यां लागून गोंय येवपाक वीट येता म्हाका आदीं आसलोली आमगेले गोंयां भांगाराची पूण आतां किरमीची आनी मर्डरीची आनी चोरयेची गोंय काबार जाला सारकें आनी तो मंत्र्यान काबार केला आनी थोडेशे आहाय ते गोंयकार तुमीय काबार केला कारण तुमी इलेक्शना टायमार तेंगे चोरये पयशे तुमी खाताय तेंचे कुस्तार बरो सोर पिताय आनी तेच चोरां निवळायन हाडटाय आनी मागीर ते निवळायन येयले म्हणटरी हे पयशे भोगताय आनी तेजो लोकां पब्लिकाक त्रास करताय तेजो सुण्या भाशेन तुमी थोडी आहाय ती गोंयकारां तेंक पयशे घेवन वोट कोन्न निवळायन हाडले ती भोगताय मागीर मिडियाची तुमकां ती भोगपा संवय जाला दुकरा कितलो आडी बंद दवरलाय तूं दुकर रेबोड सोडपाना ते भाशेन तुमी थोडी गोंयकार आहाय हे रेबडां लोळपाची आनी आमकां चाळून घालपा मागीर पोस्टींग घालपा हें घालपा रस्त पेडा जाल्यार रस्ते होण पडे आनी ते होणा वसाय आनी तुमी मोराय आनी थिंगा वसाय कारण तुमी ते होणा पण मेल शिवर न्ही सरकार बदलपाना कारण तुमी ते सुण्यांक भाशेन शेंपडी नळये घाल शिवर ती उबी जायना म्हणटाय ते भाशेन तुमगे जालो आहा इलेक्शना टायमार तुमी तेंगे लाड हाच्या भोंवताय खायलो चिकन भायर मारलो ती हाच्या भोंवताय आनी हिंग आमकां चाळून घालपा
तुम बरी जालो जाल्यार ते निवडून दिसनासले तुम वोट करून आसतना ते निवडून दिना तुम तेगे देरान भीक मागो मोता इलेक्शना टायमार आजरा नोटा 500 नोटा सोऱ्या बाटली मेळटाय न्हू आनी मागीर आमी चाळीन जाताय येयलेले दिसा आमी पथकांगा येयला येयलेले दिसा पथकार आनी हो विडियो कोत्ता हे कोणा लागोता ते आपणाची रिगेची जे कोण लेमडे पळय हाताय मिनिस्टरां बलेकू चोरी पयशे पळय हाताय तेजे कुस्तारी घर चलयताय तेका ती यार कोणाकूय न्ही बऱ्या मनशांनी हे लाड पळय हाच्या भोंवताय तेका काडटा विडियो आनी कोण लागत तो मनीस झांकतलो आनी झांकोन येयलो म्हणटरी तेजे फाटी लागतो म्हणटाय सरकारान चुनायले दोंगर चुनायले की शेत चुनायली की घर काबार केली त्या सरकारान एकल्यान हायलो न्हय तुमी हें चोरपाक ती घरां भाटां शेतां तुमी थोडी गोंयकारां हें चोरपाक कारण त्या चोरये पयशे तुमी घेताय आनी तुमगे घर चलयताय गांठी येताय गोंयाक गांठ्यां धाडाय म्हणटाय त्याची गांठ्याक कुसताय तुमी आपणाय घराक चलयताय कितू जाणां न्हू आपणागे घरांनी 4-4-5-5 रूम काडो हाय आनी त्या रुमा भाड्या तुमी घेवन हाताय सरकारा दिनाय ना सीएमा दिनाय ना पुलिशीन दिनाय तुमी घेवन हाताय जाल्यार तुमी व्हडली कोण जितल्या जाणांक भाड्यान रुमा दवरलो हाय तेका सांगता जी कोण गांठी बोळ माताय ती पयलीं तुमी तेंका धाडाय ते दोगांय ते गोंया वचपाक ते आपणागे गांव वयतले आनी तुमकां लागोन जाता थोडी पुलीस स्टेशनाची वसत तेंगेले आयडेंटिटी बी कांय दवरनाय हालीं कितें जालें जाल्यार मागीर खंय सोदून वचपाचें सांगाय म्हाका बेश्टें कितें केलें म्हणून हांव कितें उलयता स्वता ते उलयता कायद्यान उलयता इतल्यान म्हाका बाबा आय लव यू तुमकां काळजासान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच